आता तुम्ही जाणा आसतले की फाटल्या दिसांनी पणजे जेटी रक्षा मंत्रीच्या हातीन इनॉग्रेशन जालें. आता हे तो दाखोवंक सोदता पणजेकारांक की आपण कितें तरी केलां आनी सांगता टुरिस्ट अट्रॅक्शन म्हणून. ही जेटी राष्ट्रवादी काँग्रेसचो मंत्री बाब नीलकंठ हलनकर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचो मिनिस्टर आसतना प्लॅनिंग जालां, एप्रूव्ह जालां आनी 8.5 कोटी तेन्ना फ्रॉम कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स टू GSIDC ट्रान्सफर जाल्ले. वो फक्त इनॉग्रेशन करता आदली कामाची. तशीच सांता मोनिका जेटी मल्टी कार पार्किंग हे सगळे नीलकंठेच्या वखदार प्लॅनिंग, एप्रुवल आनी टेंडर. आता हे नाटक जी तो करता रक्षा मंत्री तो गोंयचो रक्षा मंत्री काय आमचो इंडियाचो रक्षा मंत्री हे आता सगळ्याक प्रश्न पडला की तो गोंयांत आसता. ताजो अर्थ केंद्रीय पंतप्रधान जे आमचो आसा ताका बिलकुल वालोर दिना आनी खंयच्याच डिसिजनान आमी ताका पळोवंक ना. तो डिसिजन घेता विदाउट कन्सल्टिंग, विदाउट हिज प्रेझेंट, विदाउट हिज कन्सेंट. जोरी तर तो UPक रिप्रेझेंट करता पूण ताका लोक गोंयकार म्हणून मानता आनी हो गोंयकारांक अपमान. जी रक्षा मंत्री आसा ताका विचारपूस करची आसतना एका तर आमचो गोंयकाराचो मान राखोवंक जाव. तेणें रक्षा मंत्रीचो ताबडतोब राजिनामो दिवचो. हो रक्षा मंत्री जितलो शाणो समजता आनी हुशारून सांगता लोकांक 20 वर्सां निवडून येता पणजे सिटयांत. एव्हरी इलेक्शनाक तेजो मॅनिफेस्टोन एक आसा, सांतिनेज क्रीक आपूण करतलो. आज पर्यंत सांतिनेज क्रिकाचें कांयच जावना. काल तेणें सांगलें आय विल कॉल ऑल द MLA टू डिसायड ऑन द MOI. हो अपमान आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्रीक. वो मेसेज की गोंयच्या मुख्यमंत्री कडेन हँडल जायना गोंयचे इशू. हे इशू मिडिया इन्स्ट्रक्शन इशू बाप पर्सेकार करूं ना. हे इशू ज्या फटिंगान रक्षा मंत्री जे आयज कोण गेलो ताका येलो काबार करपाक, ताका काबार करून सोडला. कोण ताका रक्षा मंत्री म्हणून तेजे आमी नेहमी ताका रिस्पेक्ट करिना. तो रिस्पेक्ट तो आयज हांगा आसूंक शकनासलो की GSIDC जे वर्क अंडर वर्क चल्ला पळय तो रस्तो कमी जावचे आनी रस्त्याक फुटो पडल्यो. आनी वो सांगता दे शूड बी कन्सल्टेड अबाउट फॉर नाव फॉर कोस्टल गार्ड. म्हणजे कितें ही लूट. म्हणजे गोंय आमचे देशाचे संरक्षण पासून लुटूंक जाय म्हणून वो खतऱ्यान घालता. जी डिपार्टमेंटाचे गोंयचो मुख्यमंत्री अनसॅटिस्फॅक्शन दाखयता रस्तो कमी जावचे आदी. हो सांगता दॅट इज द बेस्ट डिपार्टमेंट.